सर एक व्हिडिओ व्हायरल जाता खोर्जे रेजिडेंटाचो की खोर्जे ब्रिजाचे कामाचे स्कॅम हा म्हणून तुझे कितें म्हणणें हाजेर? ते व्हिडिओ हांवें पळयला आनी हांव जाणा ते आमचो देविदास पणजीकर खोर्जुवेचो फोटबॉलचो तेणे व्हिडिओ काडला. हांव खूश आहा तेणें काडला म्हूण, कित्याक आमकां दिसता थिंगा की आमी ऑपोजिशना आसात तेन्ना आमी बोवाळ केले जाल्यार कितले इम्पॅक्ट जातले ते आमीचे गॅरंटी दिवपाक जायना. लोकांक दुखता तेन्ना, लोकांगे मनान गेले, लोकांक सामके फिलींग येयले तेन्ना आनी लोक जागे जातात बोवाळ करतात तेन्ना आमी खूश जातात, कित्याक आनी लोक ताळ वयर काडटा आनी आमचे पासून झगडटा म्हूण. देविदास पणजीकर एक बीजेपी कार्यकर्ता आनी तो वयता व्हिडिओ काडटा आनी तेजे बीजेपी सरकार कसले काम करता, कसले करप्शन करता तो दाखयता जाल्यार हांव भरपूर खूश आसा, कित्याक तो तेगे सरकाराचे एक्सपोज करता आनी ते सगळे तो जाग्यार हाडूंक सोदता. हे आमचे पासून दुख की करप्शन केल्यार काम बरें जायना म्हूण एक सांगू सोदता. ती ब्रिजीची स्टोरी मातशी. मनोहर भाई पर्रीकारान ब्रिज बांदलो तेन्ना सामकी ब्युटिफूल आशिल्ली, ब्लू कलर आशिल्ली आनी ते रेलिंग हे आशिल्ले ते रॉड्स आशिल्ले ते येलो आशिल्ले आनी रेलिंग्स ते सायडीन सिल्वर आशिल्ले. म्हाका फोटो पासून आयज पासून आसा तेजो म्हूण. उपरांत एक बेश्टो एक प्रायमर अशें येलो कलर केलो आनी कितें येलो केलो आनी म्हाका दिसलें फुडें मागीर पेंटींग करतलें म्हूण. कांय केलें ना, तशें दवरलां. सो मागीर ब्रिज ते सायडीन ते रेलीन कोण पेलतात देखून आमी नोटीस काडलेले आनी सरकारा दिलोले आमी नोटीस. आमचे खोर्जुवेचे भुरगे, आल्दोनचे लोक ते सगळ्यांनी सायन मारलोले आनी नोटीस दिलोले PWD सगळ्यांक GSIDC सांगपा हे स्टेट ऑफ अफेर्स आहा. आमी फोटो पासून एटॅच केल्ले नोटिसाक आनी सांगलोले हें काम करपाचें गरजे आहा म्हण. आनी केला, टेकअप केला पूण प्रपोजल कितें पेंटींग करपाक. आनी एक पाटी स्टार्टींग जालें तेन्ना आमकां कळ्ळें तें फकत ते पेंट करूं वयता. हांवें तांकां सांगलां बंद कर म्हण. कित्याक बंद करपाक की आतां एक कोणबेला बुराक पडलो आहा. कसलो फायदो पयशे 40 लाख मोडपाक आनी मागीर तूं रिप्लेस करतलो आनी परत मागीर पेंटींग करूंक जाय. हांव म्हणलें बंद कर, तूं सामको टेंडर घाल, सामकें एस्टिमेट घाल आनी बरें काम कर. देखून ते बंद केलो आहा आनी ते फुडें मागीर प्रपोजल घायलें म्हूण आयज सकाळी पासून म्हाका इंजिनियर आयले ते सांगपाक. आनी एक बरें कितें की लोक आवाज करता तेन्ना आनी लोकां पासत आमी काम करूंक पावतात तेन्ना हांव खूश आसा. हांवें ते दिसा 2 दीस पयले हांव देविदास पणजीकारागे घरा गेल्लो घोणसाक तेका विश करपाक. तेंगे फॅमिली अमरनाथ पणजीकर तेंगे घर तें. सो हांव गेलो तेन्ना देविदास आशिल्लो. हांवें देविदास सांगलें, अरे बाबा तुवें बरें केलां तो व्हिडिओ काडून आनी हांव खूश आहा आनी तुगे आनी कितें आहा जाल्यार सांगपाक, खंयचे स्कॅम आहात जाल्यार तूं म्हाका सांग. आनी तेणें म्हाका सांगलां सर आनीक एक व्हिडिओ काडूं वयता आनी हांव ते वायरल करूं वयता. बरें म्हणलां, हांव हॅपी आहा. डॉक्युमेंट जाय जाल्यार पासून डॉक्युमेंट्स दी म्हाका, हांव वत्ता तेंकां हांव तेंकां जाग्यार घाता की ते असलें करप्शन आमचें करपाचें न्ही. बट फायनली हांव देविदास बाबा देव बरें करूं म्हणून सोदता, कित्याक BJP कार्यकर्ता आसून तो उबो रावलो, कोणाक भिलो ना आनी तेजे सरकाराचे कितको करप्शन चलता तो एक्सपोज करता म्हूण हांव खूश आसा. अशें करून लोकां पासून फुडें येवपा जाय आनी दाखोवपा जाय खूंय खूंय करप्शन चलता. खंयचे पार्टी आमकां पार्टी लागना, काम जावपा जाय, बरें काम आसपा जाय. सो हांव मागता तुमकां सगळें फुडें या. आमचे बाबा आहा तेश करून तो येयला तो फुडें काडपाक. देखून तुमी पासून स्ट्रॉंग रावात. बेश्टे घरार बसून वॉट्सॅपाचेर टॅग मारनाका आनी फेसबुकार कमेंट्स मारनाकात. यात तुमी फुडें यात. हांव आसलो तुमचे फाटल्यान सपोर्ट करता. सर BJP कार्यकर्ता हे स्कॅम करता आपणाचे गव्हर्मेंट. नाउ व्हॉट द गव्हर्मेंट शुड डू अबाउट दिस यू थिंक? डोंट यू थिंक इट्स अ सर्टिफिकेट फॉर द गव्हर्मेंट? हे लोजेची खबर न्ही. तेच सांगतात जाल्यार म्हणल्यार तुका खबर आसा ही कितली दुखता तांकां पळोवपाक की करप्शन. म्हणलो हांव एक खरें सांगता, चड पाटी हांव पॉलिटिक्साची ना, हो पार्टी तो पार्टी. आमगे सगळे गोंया एफेक्ट जाता. केन्ना एफेक्ट जाता तेन्ना आमकांय दुखता, तेंकांय दुखता. ते सोंसून उरतात, ओगे उरतात. म्हूण इतले सोंसूं जायना तेन्ना
ते जागे जातात आनी बोवाड करतात तेन्ना तुमकां खबर आसता की कितले ते दुख कितले भितर पावले ते आनी ते आतां जागे जाले आनी बोवाड करतात.